ओके, डे 2 ऑफ कॅज्यू फेस्टिवल 2025 सीझन 3 सद्याक चालू आसा आणि सद्या लायट म्युजीक सनडाउनर म्युजीक आमकां आयकपाक मेळटा फाटल्यान बॅकग्राउंडाक म्हाज्या आयकपाक मेळटा आसतलें तुमकां. बट हांगासर कॅज्यू फेस्टिवलाक येस एंटरटेनमेंट शोज सगळे आसाच. ताज्या भायर तुमकां हांगासर एक्झिबिशन्स आणि वेगवेगळे तरेचे प्रॉडक्ट्स पळोवपाक मेळटले ऑफ कॅज्यू. जशें आमी म्हणटा की कॅज्यू हे गोंयची ओळख आसा. तातूंत फेणी, उर्राक, कॅज्यू नट्स आणि वेगवेगळे फ्लेवरचे कॅज्यू नट्स तुमकां पळोवपाक मेळटा. हे सगळे हांगासर आसात. बट त्या भायर सुद्दां काय एट्रॅक्शन्स हांगासर आसा, काय स्पेशल गोष्टी हांगासर जातात त्यो तुमकां पळोवपाक मेळटा. आमच्या बरोबर आसा रोहित च्यारी, जे कॅज्यू फेस्टिवलाक तांचे हांगासर लायव्ह जे तुमी पेंटिंग्स ऑर कॅरिकेचर्स आणि एक स्पेशल एट्रॅक्शन आसा, कारण कॅज्यू रिलेटेड कांय गोष्टी गोवा रिलेटेड कांय गोष्टी आमकां पळोवपाक मेळटा हांगासर. सो रोहित, वेलकम टू शो सगळ्यान पयलीं. आणि सो कितें एक्झॅक्टली कितें आसा फेस्टिवलाक? सो आमी लायक लेब्रांका गोवा आसा न्ही, तेंच्यांनी आमकां एक स्टेज दिल्ली आसा. फ्यू आर्टिस्ट, नारायण सर आसा, पुण्याच्यान येयल्ले आसा, आनी आमी थोडे आर्टिस्ट आसा. आनी हांव सद्या हांगा लायव्ह कॅरिकेचर्स करता. सो असोसिएशन लेब्रांका बरोबर आसा, जे गोंयचो ब्रँड आसा, गोंयचे एक प्रॉडक्ट आसा अँड नोन इन स्पिरीट इंडस्ट्री, अल्कोहोल इंडस्ट्री आमच्या गोंयांत. सो एक्झॅक्टली कसो कितें जो असोसिएशन आसा तो कसो कितें आसा? सो आमचे मॅक सराचे न्ही सदांच एक तेंच्या आर्टिस्टाच्या प्रती तेंचे खूब हें आसा, म्हणजे लगाव आसा. कित्याक तेंचे जे बॉटलीचेर जे आर्टवर्क आसा न्ही, ते मारियो मिरांडान स्वता तेंच्यांनी केल्ले ते त्या टायमार. आनी तेंचो डॅड आसा तो तांकां बरो क्लोज आशिल्लो, फ्रेंड तेंचो तो एक्चुली. सो तेंच्यांनी ते केलें. सो ताका ते ऑलवेज तेन्नाच्यान ते मारियो मिरांडाचे आर्टवर्क आनी हे सगळे ताका ते खूब अशें जाय कशें ताका ते आर्टवर्क सगळे कडेन केल्ले जाय. सो ही इज ऑलवेज लायक सपोर्टींग आर्टिस्ट, कळ्ळें तुका न्ही. सो एक म्हणपाक शकता की जेन्ना गोवा म्हणटा तेन्ना काजू ही गोंयची वळख आसा, लेब्रेंका किंवा मॅडम रोजा हे सगळे प्रॉडक्ट आसा गोंयचे प्रॉडक्ट. आनी आर्ट एंड गोवा एंड अल्कोहोल हो मिक्सचर आसा म्हणपाक शकता. हय आसा, हय आसा, तशें मिक्सचर आसा तो. म्हणल्यार जो प्रोसेस आसा तो हें करपाचो तो आमी दाखोवंक शकता आर्टाच्या थ्रू. ते एक म्हाका म्हणजे तो एक एग्जाम्पल म्हाका दिवपाक सद्या सुचता. आनी सो म्हाका सांग, लायव्ह हांगासर तूं कॅरिकेचर्स बीन ड्रॉ करता कशें कितें? हय लायव्ह करता न्ही हांगा. काल केले, बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो म्हाका लायव्ह कॅरिकेचर्स. आनी म्हाजे थोडे पेंटिंग्स आनी मर्चंडायज म्हाजे आसा. सो इन द सेन्स कितें आसा? मर्चंडायज म्हणल्यार फ्रीज मॅग्नेट्स, नोटपॅड्स, हे सगळे हांवें आर्टवर्क हांवें रेडी केल्लो आसा. आनी तो मागीर तेजे मर्चंडायज केल्ले आसा. टोट बॅग्स आसा, फ्रीज मॅग्नेट्स, कोस्टर्स, आनी फ्यू ऑफ माय पेंटिंग्स आसा, फ्रेम्स आसा, जेतून गोवन कॅरेक्टर्स आसा. ओके ओके. सो जर सांगपा जालें एक फॉर एग्जाम्पल आमी लेब्रेंका म्हणटा, मॅडम रोजा म्हणटा, ऑर अल्कोहोल इन जनरल जर उलयले जाल्यार अल्कोहोल एंड गोवा जर डेपिक्ट करपाक जाय जाल्यार तकलेन कितें तरी आसतलें आसा? हय आसा न्ही. लायक सद्या हो आतां फेस्टिवल कॅज्यू फेस्ट. सो कॅज्यू म्हणत जाल्यार स्टार्टींग फ्रॉम निरो, उर्राक, मागीर फेणी, हेजेत म्हणजे कितले खूब प्रॉडक्ट्स जाता. मागीर बियांचे काजू बियो प्रॉडक्ट्स खूब जाता, कळ्ळें न्ही. सो तेतून आमकां ते आर्टान सुद्दां आमकां इनकॉर्पोरेट करपाक जाता, कळ्ळें न्ही. सो थोडे म्हाजे इवन म्हाजे मर्चंडायज आसा न्ही, ते हांवें उर्राकाच्या अरावंड आर्टवर्क केल्लेलो आसा. तुमी मागीर पळोवंक शकता समज. हय. सो कशें फील जाता म्हणजे जेन्ना अशें एक युनीक आयडियाज ड्रॉ करच्यो पडटा ऑर युनीक आयडिया विचार करच्यो पडटा, आनी एस्पेशली गोवा खातीर, कारण गोवा हे सगळ्यांचे आमचे गोंयकार म्हटल्यार आमच्या काळजाचे लागीं आसा. सो पयली फिलींग कितें आसता तुजे तकलेन एज अ आर्टिस्ट? पयली फिलींग म्हणल्यार बरें दिसता. आय एम प्रावड टू बी अ गोवन म्हणल्यार आतां. आनी सिन्स कॉलेज डेज आमी लायक हेच म्हणजे आमी करत येयल्ले आसा आर्टवर्क रिगार्डींग गोवा. तेजे रिलेटेड आमी ते आर्टवर्क करत येयल्ले आसा. सो दीस इज लायक सदचें कशें तें आमकां मजा येता, करपाक मजा येता मेन म्हणजे. आनीक सांगपाचें म्हणजे सो आमी आतां सिन्स कॉलेज डेज आमी करीत आसा. सो आमकां एवरी टायम न्यू कॉन्सेप्ट करचो पडटा. नॉट दॅट वी आर डुईंग सेम आर्टवर्क, बिकॉज टॉपीक सेम आसता गोवा.
पूण तेतूनच कितले आमकां वरायटीज दाखोवपाचे आसा सो इट्स मजा येता काम करपाक दर फावटी नवीन कितें तरी आमकां गोवा म्हटलें. हय सो काल डे 1 जालो, कसो रिस्पॉन्स आशिल्लो, लोकांचो कितें फीडबॅक आशिल्लो? रिस्पॉन्स बरो आशिल्लो. फीडबॅक म्हणल्यार फॉर म्हाज्या खातीर तरी लायव्ह कॅरिकेचर्स बरो रिस्पॉन्स हय आवडलो. इवन म्हाजे मर्चंडायज खूब सेल जाले सो म्हाज्या खातीर तरी बरो आशिल्लो. काय मर्चंडायज आमकां दाखोवपाक शकता तूं जे फेणी ऑर आल्कोहॉल रिलेटेड आसा ते? ओके, वेलकम टू द पार्ट 2 ऑफ दिस व्हिडिओ. ओके, एक शॉर्ट ब्रेक घेऊन आणि आत्ता जेन्ना रोहित सांगतलो की लिब्रेंकाचो जो एक पोस्टर आसा, जे लेबल आसा ऑफ दॅट इज डिझायन्ड बाय मारियो मिरांडा, हे जे लेबल आसा ते पळोवपाक शकता आमी. हे डिझायन केला तांच्यांनी? हय तेंच्यांनी डिझायन केल्ले त्या टायमार. हय सुपर्ब. सो गोंयचो ब्रँड, गोंयच्या आर्टिस्टांचो ब्रँड म्हणपाक शकता आणि गोंयकारांचो ब्रँड म्हणपाक शकता. सो लिब्रेंका अँड बिग बॉस जो ब्रँड आसा. ओके, सो मुवींग अहेड, काय डिझायन्स तुवें केल्ले आसा? म्हाका खरेंच खूब आवडले हे सगळे भितर. कार्निवल अँड एवरीथींग, शिगमो आनी सगळें दाखोवपाचो प्रयत्न केला. सो कितें आसा हे पिक्चरान? सो हे बेजिकली मिक्सचर ऑफ गोवा, एलिमेंट्स ऑफ गोवा. युजली लायक वेन टुरिस्ट जेन्ना येता न्ही ते तांकां फ्रीज मॅग्नेट, सुविनियर्स, गोवन सुविनियर्स ते सोदता. सो हितून हांवें ट्राय केला की सगळेंच कितें दाखोवपाक. आय लव गोवा, सन, बीच, सँड, हांगा फेणी आसा, आमचे सी फूड, कार्निवल, देवळां आसा आनी एक आमचो गिटारिस्ट. आणि परफेक्ट गोवा वायब म्हणपाक शकता हे पिक्चर आसा ते. जेन्ना गोंयान येता तुमी, जेन्ना समुद्र किनाऱ्याचेर बसता तेन्ना हो वायब अवश्य तुमकां मेळटा आसतलो. आतां कमी मेळटा आसतलो बिकॉज ऑफ डोंगर आनी जे रानां आसा ती कापल्या कारणान. सो आमी सेव करपाचो प्रयत्न कितले म्हणून सांगतले, हे सगळ्यांनी प्रयत्न करपाक जाय ऑफकोर्स. सो हे मॅग्नेट्स म्हणपाक शकता ऑर तांच्यांनी डिझायन केल्लो. ओ वाव, दीस इज सुपर्ब. सो टेस्ट गूड विथ लिमका जे आसा ते आमचे उर्राक, लिंबू, उर्राक, काजू, मीठ आणि मिरची. सो हे आमचे प्रत्येक गोंयकारांचे लागीं आसतले. सो हाका म्हाका दिसता हे गोंयकारांच्या सारके लागीं आसतले. हय हय, जसो सिजन येयलो न्ही उर्राक म्हणजे स्टार्ट जाता पळय, म्हणजे एक डिफरंट एक मजा आसता आनी ते जे प्रिपरेशन आनी सगळें आसता. सो हांवें ट्राय केला हितून सगळें दाखोवपाक. एंड तेजे हेडींग आसा आय एम उर्राकाहोलीक. सो इट्स मातशें क्वकी अशें हांवें हें दवरलां. सेम वे जे टोट बॅग्स आसा, हितून न्ही हांवें लायक आमचे उर्राकाचो फूल प्रोसेस दाखयला हितून. सो मोस्टली कितें जाता, खूब जाणांक न्ही म्हणजे नॉट फॉर अस, जे भायले लोक येता तांकां उर्राकाचो प्रोसेस सारको खबर नासता. मीठ घालप, हय मीठ घालप, थोडे साखर घालता, साखर घालप नासता, मीठ घालप, मिरसांग घालप काय कितें घालप, थोडे आलें घालता. सो हांवें हांगा फूल एक आर्टवर्क केला, हाव टू मेक द अल्टिमेट उर्राक कॉकटेल. आनी हांगा एक मातशें डिस्क्रिप्शन दिलां आनी अशें मातशें क्वकी ताका एक हें दिलें आनी कोट्स दिल्या. उर्राक इज नोन एज जंगल ज्यूस ऑल्सो, म्हणजे खूब जाणांक गोंयकारांक खबर आहा ते. हय हय, ट्युरिस्टांक इतलें खबर ना. बट आतां कितें जालां की हे खूब ग्लोबल गेल्ले आसा सद्या. म्हणजे थ्रू कॅजू फेस्टाच्या माध्यमांसून सुद्दां हे खूब ग्लोबल गेल्ले आसा, इंटरनॅशनल जाल्ले आसा. फेनी, कॅजू सगळे. सो आतां लोकांक कळटा ड्रिंक आनी इंडियेचो ड्रिंक उर्राक म्हणपाक शकता. हय सारकें. सो तुमी पळोवपाक शकता. म्हाका खूब आवडलो हो टोट बॅग खऱ्यांनीच. आनी प्रत्येक जो कॅज्यू फेस्टिवलाक जांच्यांनी येता तांकां अवश्य आवडलो आसतलो. ताजेर तुमी पळोवपाक शकता. कॅन यू होल्ड जस्ट, आमी जस्ट वाचून दाखयता. ताजेर सगळ्यान पयलीं म्हणटा ते उर्राक जंगल ज्यूस एड पर योर कॅपेसिटी. म्हाका हें आवडलें, एज पर योर कॅपेसिटी. प्लीज हे आयका, एज पर योर कॅपेसिटी. देन पिंच ऑफ सॉल्ट, मागीर स्लायस ऑफ लेमन, एक्स्ट्रा लायम फॉर एक्स्ट्रा टँग, आनी ग्रीन चिली,
अँड लेमनी सॉफ्ट ड्रिंक आमी म्हणटा तशें लिंबू बीन हे आमी ॲड करपाक शकता. ओके, हो असा मिक्सचर म्हाका दिसता प्रत्येक जो कोण जो हुर्राक लवर आसा ताका हो खबर आसतलो नक्की, बिकॉज हे गोंयकारांक खबर आसा. जे पिना सुद्दां तांकां सुद्दां खबर आसा की कसो करप तो. हें हांवें खूबदां पळयलां, जे पिना तांकां सुद्दां खबर आसता की कसो करप आसता तो. बट येस, हुर्राक आमचो गोंयचो ड्रिंक आनी तातूर कितें मिक्सचर आसा हे सगळे तातूर ह्या एका टोट बॅगार तुका मेळटले. सो सुपर्ब कलेक्शन आसा हांगासर. जर तुमी आतां सध्या ना जाल्यार रोहिताक तुमी ऑन इंस्टाग्रामार रेड कॅनवास स्टुडियो म्हजो इंस्टाग्राम हँडल आसा, तर थंय तुमी म्हाका हें करूंक शकता. इंस्टाग्रामाचेर तुमी फॉलो करून जाय तुमकां जाल्यार ऑर्डर सुद्दां दिवपाक शकता. सो मॅसेज करात अँड तुमच्या पसंतीत म्हणजे तुमच्या आवडीचो जो कितें प्रॉडक्ट आसा आनी एक खूब सुंदर दिसता, तुमी वचून ताचे इंस्टाग्राम हँडलाचेर पळोवपाक शकता. सो रोहित, थँक्यू व्हेरी मच फॉर युअर टायम. थँक्यू. थँक्यू. You are watching Black Radio.